आतां तांबडे सुर्ला गेले जाल्यार खावपा पिवपाची व्हरपाची गरज ना. पयलीं वता आसतना टिफीन घेवन वचचें पडटालें, कारण हांगा खावपा पिवपाक कांयच मेळनाशिल्लें. आतां हांगा गाडे जाल्या आनी हांगा गेले जाल्यार आमचे पुर्वजूय मेळटा. पुर्वजांकूय नमन करूनच थंयच्यान भायर सरा. मानसीक शांतिकाय हांगासरल्या सैमान आसा, व्हांवपी न्हंयेन आसा. पुराय वाठारान भोलानाथाच्या आशिर्वादान पावन जाला. तुमकां ह्याच पवित्र खिणान सोडून आमी आमची पासय सोंपयता. गोंयकारांनो, तुमकां गोंय आपयता. तुमी जर तांबडे सुर्ला पावूना जाल्यार गोंयान रावून कांय फायदो ना. तांबडे सुर्ला वचा, सातपाल वचा, आर्बोरेटम पळया, गोंयान आशिल्लो निसर्ग पळयात.